संघर्ष में आशा का संचार। वंदे मातरम हमेशा रहे। राष्ट्रगीत वंदे मातरम के 150 साल होने जा रहे हैं। 1905 में Good morning everyone. Honorable Minister for PWD, Digambar Kamal sir, Honorable MLA, Nagarik Constituency Chief Ulnas Devkar sir, respected अंडर 20 पॉइंट प्रोग्राम प्रमाणपत्र वितरण करता टिनिनो पिंटो अंडर 20 पॉइंट प्रोग्राम हांचे प्रमाणपत्र वितरण मॅनेजमेंट श्रीमती तेरेसा फर्नांडीस हांका सेक्शन ऑर्डर ऑफ 1 लाख वितरीकरण करतात। कृपया माचेर घेवपाक येवचे। मास्टर घनश्याम नायक हांणी आपले सनद वितरीकरण घेवपाक माचेर येवचे। फर्नांडीस हांणी कृपया माचेर येवन आपले सनद वितरीकरण मान्य College Punjab 1975. Started his general medical practice in a village called Parolan, Pakistan. Incidentally, this is his 50th golden jubilee year of the medical practice. He plays in Hindi, Marathi, Konkani and English languages. He has won many awards appreciated in Pune, Delhi, Mumbai and Goa. फुडले नाव ते आसा कामगारांच्या हक्का खातीर आणि त्यांच्या कल्याणा खातीर त्याचे मोलाचे योगदान आसा. He is a member of Regional Advisory Committee of the Goa Central Board of Workers' Education. At the age of 78, he dedicated his time to organize gig platform workers, building of construction आसात मोलाचे योगदान दिल्याबद्दल. He is a dedicated entrepreneur who has successfully established आणि रुग्णित्वाप्रती समर्पण त्यांनी समाजात मोलाचे योगदान दिले आसा. आम्ही त्याचा मनापासून सत्कार करता. After retiring from work, त्यांनी समाजात मोलाचे योगदान दिल्याबद्दल आम्ही त्याचा मनापासून सत्कार करता. हे एक यशस्वी उद्योजक असतात. आपल्या उद्योग क्षेत्रात उल्लेखनीय यश संपादन करून समाजाचे विकास आणि याचे मोलाधिक योगदान दिले असतात. त्याचे योगदान दिल्याबद्दल आम्ही त्याला समर्पित करता. श्रीमती प्रभा तलक GMC रिटायर्ड नर्स आरोग्य Mr. Surendra Rai Limited and the wider community. Mr. Gurunath Amolkar, sportsperson, Ranji cricket player. हली गोवा क्रिकेट असोसिएशन तरी सर्व माजी रणजी क्रिकेटपटूंचे गौरव करण्यात यावेळी श्री गुरुनाथ आमोणकर याचे सुद्धा गौरव केले आहे.
Dedicating 20 years of continuous hard work and hands-on learning on the trade, he successfully set up his own independent business. Through decades of daily effort, he built his dry fruits and general merchant shop into a stable and trusted local business. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 12 वर्षांची कारकीर्द पूर्ण झाली आणि 12 वर्षात ह्या देशात किती किती घडले, या देशाचे स्थान जगात खंय पावले, त्या निमित्तान घडून आलेली कार्यावळ. या कार्यावळीत म्हजे बरोबर आसा नावेलीचो आमदार बाब उल्हास कुयेकार, आमचो एडिशनल कलेक्टर बाब रमेश गांवकार, आमचो डायरेक्टर ऑफ प्लॅनिंग अँड स्टॅटिस्टिक्स बाब सक्सेना विजय सक्सेना, आमचो डेप्युटी डायरेक्टर कैलाश गोखले, डेप्युटी कलेक्टर लक्ष्मीकांत, डेप्युटी कलेक्टर बर्वे, मामलेदार गौरव, आमचो एक्स चेअरपर्सन दामू शिरोडकर, हांगा हजर आशिल्ले आमचे एक्स कावन्सिलर्स, आमचे हांगा हजर आशिल्ले सगळे सन्मान मूर्ती आणि म्हजे मोगाळ भावानो आनी भयणीनो. भारताच्या इतिहासात पहिले खेपेक अशें घडटा की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ह्या देशाक एक अशा वेगळ्या लेवलाचेर व्हरून दवरला. काल आमी टीव्हीचेर पळयलें, तो ज्या देशात गेल्लो सियाचेर, त्या देशात ताका सर्वोच्च मान त्या देशाच्या राष्ट्रपतीन दिलो. ज्या ज्या देशात तो गेला त्या त्या देशात ताका त्या देशाचो सर्वोच्च मान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दिलो होता. हाच्या फाटल्यान कितें तरी आसतलें. ज्या ज्या देशात तो होता त्या देशात भारताचे जे लोक त्या देशात आसा ते एअरपोर्टाचेर ल्हान भुरग्यां धरून बायलो धरून सगळे जाण ताजें स्वागत करपाक मोठ्या प्रमाणाचेर जमतात. हे घडोवन हाडिल्ले लोक न्ही, हे धरून हाडिल्ले लोक न्ही, फॉरेनाक धरून हाडपाक मेळना. हाज्या वेळार ताजी जगातली पॉप्युलरिटी आमकां पळोवपाक मेळटा. आज गोंय राज्यांत 2 दिसा पयलीं आमी आयकॉनीक बिल्डींग, कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साची आयकॉनीक बिल्डींग मांडवीच्या काठाचेर आमी इनॉग्रेट केली. सर्वानंद सोनोवाल हो आमचो मिनिस्टर फॉर शिपींग, युनियन मिनिस्टर फॉर शिपींग, आनी आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या हातांतल्यान आमी तेजें उद्घाटन केलें. आणि ती बिल्डिंग पळयतकीर सगळ्यांनी एकमतान सांगलें की दिस इज वन ऑफ द आयकॉनीक बिल्डिंग इन द स्टेट ऑफ गोवा. हांव तुमच्या सगळ्यां कडेन मागता, केन्नाय गेले जाल्यार मुद्दाम ह्या बिल्डिंगेक विजीट करा. वयर वचात, 2nd फ्लोराचेर, 3rd फ्लोराचेर, आणि त्या बिल्डिंगेंतल्यान व्यू पळया कितें दिसता तें. सेल्फी काडा. आमी सांगून सध्या थोडे वेळ ओपन दवर म्हणून, कोणाक वता जाल्यार आडावपाचें ना. कोणें हाडलें जाल्यार म्हाका फोन मारा. आणि म्हणूनच हांवें त्या दिसा म्हणटा आसतना म्हटलें की प्रेझेन्स ऑफ सर्वानंद सोनोवाल इन दीस फंक्शन स्ट्रेंथन्स द टायज ऑफ द गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया विथ गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचो जो सपोर्ट गोंयच्या सरकाराक मेळटा, डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या नेतृत्वा सकयल आशिल्ल्या, ताका लागून गोंयांत आमी तरेतरेचे विकास घडोवन हाडपाक शकले. परवरीचो फ्लायओव्हर एकदा कंप्लीट जालो की देर विल बी टोटल ट्रान्सफॉर्मेशन. आमचो प्रयत्न आसा की 4थीच्या पयले दिसा, जरी ताजे टायम शेड्यूल मागीर आसा नोव्हेंबर डिसेंबराक, हांवें कॉन्ट्रॅक्टराक सांगलां ब्रिजाचेर वचून इन्स्पेक्शन करून ताका सांगलें की आमकां 4थीच्या पयले दीस आमकां हँडओव्हर कर, पयले दीस आमी चालू करता. कोणाक गणपतीच्या मुर्ती घेवन वचपाचें आसा तांकां पुलावेल्यान वचून. दाबोळेचो ओवरब्रीज हो सुद्दां मोठ्या नेटान काम चालू आसा, ताकाय आमी डेडलायन दिल्ली आसा, जाता तितले बेगीन कंप्लीट करता. अशें थोडी कामां मोठ्या प्रमाणाचेर आमी करपाक शकले. आणि म्हणूनच हें शक्य जालें. हे केंद्र सरकार नरेंद्र मोदीच्या नेतृत्वा सकल आणि गोंयचे सरकार डॉक्टर प्रमोद सावंतच्या नेतृत्वा सकल जे हातात हात घालून काम करपाचो प्रयत्न करता, ताजो हो फायदो ह्या गोंय राज्याक मेळटा. आज आमी हांगा नामनेच्या लोकांचो जाणी आपापल्या क्षेत्रांत काम केलां तांचो हांगा सन्मान दवरला. चडशे जाण हे सगळे आपल्या क्षेत्रांत काम केल्ले मनीस आसात. अजीत हेगडो हो हांव कावन्सिलर आसतना मडगांवचो नगराध्यक्ष आशिल्लो, प्रोफेशन आर्किटेक्ट, पूण तरी आसतना मडगांवचो नगराध्यक्ष म्हणून ताजें काम करपाचें, एक्टींग करप नाटकांत आनी कितें एक्टिवली काम करप, हें ताजें काम पळय आसा. ही डिजर्व्स दीस फेलिसिटेशन. आमचो बाब बोरकार हो बाजारांतल्यान, म्हणजे बाजारकार म्हणटा आमी ताका, बाजारांतल्यान आपलो धंदो स्टार्ट करून आज ताणें स्वताचें स्थान निर्माण केलें आसा. ताचे भुरगे आज मोठ्या प्रमाणाचेर बरें काम करतात.
दोतोर जयेश कुचरकर आनी हांव एका बागार बसपी भाटीकाराचे तो दोतोर जालो. अनफॉर्च्युनेटली हांव इंजिनियर जावपाचो, हांव इंजिनियरिंगा साकून पडतो आयलो आनी पॉलिटिक्स आयलो. पूण जयेश कुचरकराचें काम हांव भुरगेपणांतल्यान पळयत आयलां. आमचो दत्तकुमार नार्वेकार टिचर आख्खो आयू ताणें म्हणजे आपले सगळे दितात ताणें भुरग्यांक शिकोवपाक घाली, भुरग्यांक बरे संस्कार दिवपाचो प्रयत्न करप असो तसो आसा. म्हणजे ताका ताजी अपेक्षाय नाशिल्ली आपलो आनी कोणी सत्कार करतलो. त्याच भशेन आमची प्रमिलाबाई कालक तिणें तशें आपलें सगळें मीत हें शिक्षण दिवपा खातीर घालें भुरग्यांक. आनी शिक्षा दाना सारकें पवित्र दान नासता अशें आमी सगळे म्हणटात. सुविधा ही कारापुरकार हिणें आपल्या स्वताच्या हिंमतीचेर म्हणजे महिला कशी वयर सरपाक शकता, गरीब आसत कितें आसत, तिणें आपलें कॅटरिंग स्वताचें कॅटरिंग स्टार्ट केलें. तिच्या हातांतल्यान तयार जाल्ली शागोती, तिच्या हातांतल्यान तयार जाल्ले वडा पाव हे आजूय लोक खातात, डिमांड आसा. आमचो सुरेंद्रबाब गायकार ज्युवेलरीचें एक वेगळें स्थान. शेट म्हटलें की एका तेंपार शेट भांगरपेट म्हणटाले आमच्या भुरगेपणांत गांवांत. आज शेटींनी आपलें जर एक रेप्युटेशन ह्या राज्यांत हाडलें आनी ताजो चलो आतां ते हाजो अध्यक्ष आसा. काही दिसा पयलीं हांवें तांचे जेम्स आनी ज्युवेलरी बोर्डाचें इनॉग्रेशन केलें, एक्झिबिशन. आतां ते लक्षांत आयलें की गोंयचे जितले पळय ज्युवेलर्स आसात, शेट आसा, तांणी ऑल इंडिया लेवलाचेर सुद्दां आपली एक स्वताची छाप सोडिल्ली आसा. ताजो आज आमी हांगा भोवमान केला. प्रसन्ना उडटकीर आनी हांव सांगपाक जायना, हांव पयलीं भितालो तो आमचे एक्सेप्ट करतलो काय नाका म्हणून. तो स्ट्रॉंग युनियन लिडर आमचे भुरगेपणांतले. पयलींचे युनियन लिडर आशिल्ले दे वर ऑफ डिफरंट ब्रीड. पयलींच्या लिडरांक हांव सगळ्यांक वळखता आनी त्या वेळाचेर हांवें पळयलां की तो ज्या पद्दतीन तें काम करतालो आज पर्यंत तो एक्टीव आसा तसोच आसा. कदाचित तो आयडियोलॉजिकली आमचे कडेन पडना आसत ताजें, पूण ताजो कमिटमेंट टू द युनियन नोबडी कॅन डिनाय, नोबडी कॅन पॉयंट फिंगर. म्हणून हांव मुद्दाम प्रसन्ना उडटकीर रिक्वेस्ट केली की ताजो सत्कार आमी करतात, तो ताणें एक्सेप्ट करता. हांव ताकाय काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आखेचो सुपूत हाजो लायफ सगळो दोतोरकेक गेला. ताणें काणकोणच्या परिसरांत ताणें सेवा दिली लोकांक. त्याक आतां काणकोण पोस्टींग जालें की सगळे जाण येतात मडगांव वाडगांव. डॉक्टर जॉन दोतोर जातकीर काणकोण वचून रावलो. काणकोणांत ताणें सर्वीस दिली आनी मागीर ताणें रिटायर जातकीर जवळ जवळ येवन ताणें हांगा आपल्या घरा कडेन प्रॅक्टीस स्टार्ट केली. म्हणजे ग्रामीण भागांत वचपी दोतोर त्या काळांत हो डॉक्टर जॉन, ताजो आमी सन्मान केला. डॉक्टर आमचो नुरानी, अकबर नुरानी, म्हणजे ज्या वेळार ENT स्पेशलिस्ट मडगांव कोण नाशिल्ले, आतां खूब आयल्यात ENT स्पेशलिस्ट. अशा काळांत ताणें ENT स्पेशलिस्ट म्हणून गोंयांत काम केलें आनी कितले जाणांचे कान बरे केले. आयकुपाची गरज आसता, बाकीचे सगळे सोडून. आनी बाकीचे आमचे आनी कोण गुरुनाथ आमोणकार म्हणून आमच्या भुरगेपणांत हिरो सारको. क्रिकेटीच्या हातून सामको म्हाका आखेचो पयलो रणजी क्रिकेटर म्हणजे गुरुनाथ आमोणकार. आनी अजुनूय तो तसोच फीट आसा, काम करता. गणेशाक ताजें हांव अभिनंदन करता. तुमी सगळे आनी आमचो खारेलांतलो वेपारी अल मंसूर रेस्टॉरंट म्हणजे फामाद. खारेबांदार आसत, नावेली आसत, खंय खंय ताणें स्वताची रेस्टॉरंट उबी केला. वेपारी फॅमिली म्हणजे व्हडली फामील. तातूंतल्यान ताणें स्वताच्या कश्टाचेर नवे व्हेंचर कॉलेज केल्ली अल मंसुराच्या नांवान. ताका बरो डिमांड येता आनी आपल्या स्वताच्या हाजेर उबो करपाचो ताणें प्रयत्न केले. हांव ताजेंय अभिनंदन करतां. सगळे सत्कार मुर्तीक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की तांणी सगळ्यांनी आमच्या विनंतीक मान दिवन ते हांगा आयले आनी तांणी हांगा हो सत्कार स्विकारलो. तांकां म्हज्यो शुभेच्छाय दिता. आनी आमी सगळे जाणात की गव्हर्मेंट ज्या पद्दतीन काम करता. आतां थोडे जाण आसतात, हांव काल उलयता आसतना सांगलें, हांणी गोंयांत संवय जाल्या प्रत्येक गजालीक विरोध करपाक. आजूच हांव पेपराचेर पळयता IIT खंय तरी विरोध करपाचो प्रयत्न केला. IIT फार्मागुडयेर हाडपाचो सरकारान ठरयलें. ताकाय IIT म्हणटा ती पॉलिटीक इंडस्ट्री न्ही. IIT म्हणटा तें इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजी, जाचो फायदो गोंयच्या भुरग्यांक जातलो. तुमचे भुरगे फाल्यां कोणी IIT वचपाक जाय तांकां गोंयच्या राज्यांत एडमिशन मेळटलें. हांव चीफ मिनिस्टर आसतना म्हाका NIT सँक्शन जावन मेळिल्ली, नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजी. आमी रोखडीच फार्मागुडयेर स्टार्ट केली, पूण बिल्डींग बांदपाक आमकां 11-12 वर्सां लागली. म्हणजे हांव सदांच म्हणटा की गोंयकारांनी इंट्रोस्पेक्ट करपाक जाय. आमच्या भुरग्यां खातीर जे सरकार हाडपाक सोदता ते सुद्दां आमी विरोध करता. IIT हाड म्हणून बाकीचे राज्य फाटल्यान मागतात.
प्रधानमंत्रीन IIT गोंयकारां खातीर सँक्शन केली, गोंयकारां खातीर हॉस्पिटल सँक्शन केलें नवें जें तयार जालां आतां सुपर स्पेशालिटी. IIT वचून जागो मेळना, हें आमचें दुर्भाग्य. हांव म्हणटा आमच्या गोंयकारांचें दुर्भाग्य. आमी प्रत्येकान काळजांत कॉन्शियसा हात घालून इंट्रोस्पेक्ट करपा जाय. कित्या खातीर वाय वी अपोज a technical institute of like IIT गोंयांत येवप म्हणजे टोटल गोंय ट्रान्सफॉर्म जावप. गोंयचे भुरगे खंयच्या क्षेत्रांत खंय पावता तें कांयच कळना. आनी म्हणून हांव लोकां कडेन मागता की बाबा अशा प्रोजेक्टाक हांव पयलीं फॅक्टरीक विरोध जातालो, फॅक्टरी पॉलिटीक म्हणटाले, तें सुद्दां हांव मान्य करपाक तयार आहा. फॅक्टरीक विरोध करतालो पूण एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूटाक विरोध करप हें म्हाका दिसता खंयच्याच राज्यांत हांवें आज पर्यंत आयकूंक ना. आनी म्हणून हांव सगळे गोंयकारां कडेन कळकळीची विनंती करता की बरें कितें पळय करपाक सोदता ताका कृपया विरोध करनाका. इट इज लिंक टू युअर चिल्ड्रन्स फ्युचर. तुमचे भुरगे फाल्यां जर टॅक्निकल आतां NIT भुरगे खंय वताले आमचे पयलीं. म्हज्या वेळार जे भुरगे NIT गेले ते खरगपूर वताले. खरगपूर म्हणजे खंय ते पळया तुमी. ते सुरतकर वताले कर्नाटकांत मणिपालाच्या मुखार. आज तांकां गोंयांत एडमिशन मेळटा. म्हणून हांव तुमचे कडेन मागता की असे बरे प्रोजेक्ट येतात ताका कृपया गोंयकारांनी विरोध करचो न्ही. परत एकदां हांव आमचे सक्सेना आनी ताच्या टिमीचें अभिनंदन करता की तांणी हो कार्यक्रम मोठ्या दबाज्यान आयोजीत केल्लो. आमचो आमदार उल्हास गोंयकार आनी बाकीचे सगळे अधिकारी आयले, तुमी सगळे आयले. देव बरें करूं म्हणटा तुमकां सगळ्याक आनी काळजांतल्यान तुमचे आभार मानता. जय हिंद, जय गोवा.